कर्मेल ज्ञान तुमचे सवाल आमची जा हो एक कॅथोलिक भायले गांवचो ताच्या गांवांत आसच्या संप्रदाया विशीं विचारता. ताच्या गांवांत असली एक संप्रदाय आसा की भाग्यवंत हप्त्यांत सात इगर्जांक भेट दिवची एक संप्रदाय. हे कित्या सात पांच इगर्जो कित्याक जाय नजो गे म्हण ताचे सांग. आनी ताणें हे सवाल विचारल्या वेळार म्हाका म्हज्या ल्हानपणाचो उडास आयलो. हांव इस्कोलाक वता आसतना म्हज्या एका हिंदू क्लासमेटान सांगलेलें कितें म्हळ्यार चवथी वेळार गणेश चतुर्थी वेळार कितले शंबोर्गी 1000 म्हाका सारकें कळीत ना शंबोर्गी 1000 गणेशाक पळय जकय म्हणजे ती गणेशाची मुर्ती दवरून पुजा करतात त्यो मुर्ती पळय जकय आनी पळयल्यार एक बेसांव आसा खंय तांची पातयेणी आसूं. ह्या मनस्तान विचारल्या वेळार म्हाका तसो उडास आयलो. सो भाग्यवंत हप्त्यांत सात इगर्जो भेट करचे कित्याक गे म्हण भाग्यवंत हप्त्यांत इगर्जांक भेट करचे प्रत्येक जावन सात इगर्जांक भेट करचे ते निमाण्या ब्रेस्तरा दीस एक संप्रदाय आसा. खंयसर आसा? इटलींत आसा, पोलँडांत आसा, मॅक्सिकोंत आसा आनी फिलिपिन्सांत आसा. भोवशा त्या जाग्यांत हांव कोण आनी एका जाग्याक वेता त्या गांवांत वचून सेटल जाता तांणी असली संप्रदाय तांणी नव्यान वचून वस्ती करच्या जाग्यांत विस्तारल्या आसतली साध्यता आसा ना म्हण सांगूंक जायना. पूण ही संप्रदाय सामान्य जावन रोमांत सुरू जाल्ली म्हणून सांगतात. कितें म्हळ्यार रोमांत सात यात्रीक इगर्जो आसात पिलग्रीम चर्चस म्हण आनी संप्रदायक रितीन ह्या इगर्जांक भेट दिलो जाल्यार पातकांचे बोक्सांनी मेळटा पातकांचे फारीकपण मेळटा इंदुलजन्स मेळटा म्हणजे एक चिंता आसा केदाळय न्ही पवित्र वर्सांनी पळय ह्या पाप साहेबो तवळ तवळ एक वरस होली इयर म्हूण परगडता जुबिली वरस पवित्र वरस म्हूण आनी त्या वर्सांनी असल्या इगर्जांक भेट दिल्यार पातकांचे बोक्सांनी मेळटा इंदुलजन्स मेळटा म्हणजे चिंताप आसा. खंयच्यो त्यो इगर्जो सेंट जॉन लॅटरन ती जावन आसा पाप साहेबाची इगर्ज पाप साहेब ताचो विगार ते रावना पाप साहेब तो वातिकनांत रावता पूण पयलें ती ताची इगर्ज जावन आसली सेंट जॉन लॅटरन सेंट पीटर्स बेसिलिका आतां पाप साहेब रावचो जागो आनी जे कोण रोमाक भेट दितात तांणी थंय वसूंकच आसा वेतातच सेंट मेरी मेजर आनी एक मोरयेक समर्पिल्ली बसलिका सेंट पॉल आवटसायड द वॉल ह्यो चार बसलिका रोमांत आसच्यो आनी उरल्ल्यो तीन खंयच्यो पुरा सेंट लॉरेन्स आवटसायड द वॉल होली क्रॉस इन जेरुसलेम एन्ड सेंट सेबॅस्टियन आवटसायड द वॉल ह्या सातय इगर्जांक हांव भेट दिवन आयलां देवाचें बागच म्हणयेत. ह्यो सात इगर्जो रोमांत आसच्यो आनी थंयसर प्रत्येक जावन पवित्र वर्सा वा जुबिली वर्सा भेट दिवची संप्रदाय रोमांत आसा. आनी फिलिपिन्सा गेल्यार थंयसर एक संप्रदाय आसा की विजिता इग्लेसिया इग्लेसिया म्हळ्यार इगर्ज विजिता म्हळ्यार विजीट इगर्जांची भेट आनी थंयसर कितें आसा म्हणल्यार 14 इगर्जांक भेट दिवचे तसलें आनी एकेका इगर्जेक भेट दिता आसतना थंयसर एकेका तेसांवाचेर भक्तीक नियाळ करतात प्रत्येक जावन कुर्साच्या वाटेच्या तेसांवाचेर थंयसर नियाळ करतात. आतां 14 इगर्जो मात्र कित्या 7 इगर्जो मात्र कित्या त्यो कित्या 16 जाय नजो कित्या 14 जाय नजो वा कित्या 13 जाय नजो वा कित्या 8 जाय नजो भोवशा पवित्र पुस्तकाचो सोमको 7 हाचे तावून कांय इन्स्पिरेशन प्रेरण घेतलां आसतलें. पवित्र पुस्तकान आमकां कळटा की देवान संवसार वचून 7 दीस घेतले वा बूक ऑफ रेवलेशन
જુવાં કિલ્લે ઉગડા પનાંતે સાત સોંકો જઈતે પોટી હતા સાત કોંબો સાત પ્રાણી સાત ઈગર્જો અને શે ઈગર્સ માતે એક ચિંતા પસાકી સાત સોંકો સંપૂર્ણ એસો સોંકો નંબર ઓફ પરફેક્શન સાત સક્રામેન્તા સાત અને ત્યાં પાડતળાર કાંઈ અસલી એક સંપ્રદાય આઈલ્યા કોણના વાઈટ નહીં આમચા ગવાંત અસલી સંપ્રદાય અસ્તિના પુણ હેર ગવાંત આસા પુણ એક અર્થભરિત સંપ્રદાય કાંઈ વાઈટ ના અને ઈગર્જાંક ભેટ દેવું થઈસર સક્રમેન્તાચી ભેટ કરું જેસો પાશાવની આડલ્યાંત બરેન ચડ વાઈટ જાઉંચે ના.